There are no tolls at other airports, so why are tolls only at Mopa Airport? I had pointed out that there was no access point to the Mopa Airport in the year 2014, which was the reason why the Land Acquisition Act changed and they constructed a national highway. But what is the double-engine government doing? Quote, एअरपोर्टाचेर टोल ना, टोल म्हणून आसता. हांव वता एअरपोर्टार, हांव दिता तिकीट मरे. एअरपोर्टार म्हाका कितें वचपा जाय? म्हाका हेलिकॉप्टरान व्हरून पावय तूं एअरपोर्टार. वाय शूड आय पे द टोल? तुमकां कोणें सांगलें टोल हें फ्लायओवर बांद म्हणून? तूं म्हाका जमनींतल्या पोंदांतल्यान व्हरपाचो नाल्यार वयल्यान हातूंतल्यान हाडपाचो. आतां तूं म्हाका सांग, मुंबयचो एअरपोर्ट तो एलिवेटेड वायडक्ट ना ताका? एअरपोर्टार वचपाक टोल आहा? दिल्लीचो टर्मिनल 1 आहा, थंय वचपाक एलिवेटेड ना? एलिवेटेड आहा, थंय टॅक्स लायता. हें आतां टोल म्हणून हाडला पळय. आतां चूक कोणाची? अरे गव्हर्मेंट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकाराचो आशिल्लो 2014, तेन्ना हांवें पॉयंट आवट केल्लें एसेंब्लीन की दीस इज एन एअरपोर्ट विदावट एक्सेस म्हणून. सरकार विसरलो एक्वायर करपाक आनी मागीर लँड एक्विजिशन एक्ट चेंज जालो. ताजे खातीर हें तांणी हाडचें पडलें नॅशनल हायवे. आनी नॅशनल हायवे केन्ना भितर येता तेन्ना टोल येता. तो सीएमान सांगलें तें फट न्ही, पूण तो टोल तुमचो डबल इंजीन कितें करता? तुजें डबल इंजीन घट जालां, ताका तेल घाला भितर. तें डबल इंजीन सरकार जर आसा जाल्यार हो टोल ताणें काडून घेवंक जाय. ते सांगता मरे 30,000 कोटीचें आमी काम केलें म्हणून. मागीर 1,200 कोटीचो रस्त्याक गोंयकारा कडेन भीक कित्याक मागता? काडा तें भायर. कसलें डबल इंजीन तुमचें? आनी देर वॉज अ कमिटमेंट, मायकल लोबो सेड येस्टरडे, देर इज अ क्लियर कमिटमेंट दॅट देर वील बी नो टोल. हें पयलीं सांगिल्लें. तितल्याच न्ही, हो रस्तो 400 कोटी पडपाचो आशिल्लो, 3 पटीन चड पडलो, 1,200 कोटी जालो. कोणें खाले पयशे मदीं? तो कसलो रस्तो? तो भांगराचो रस्तो केला. आनीक विशय तुम्ही हायलायट केला क्रिमोटोरियम.